पार्टी आसा ते सगळे हांगासर प्रोटेस्टाक 5 तारखेन सुद्दां बसलेले आहा आनी तुमकां सगळ्यांक येवकार आयज आतां हो आमचो दुसरो दीस प्रोटेस्टाचो सध्या चालू आसा आनी आयज जशें तुमकां आमी दनपारां ब्रीफ केला की जो बांबोळेचो मेगा प्रोजेक्ट आसा तेका सध्या एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाच्यान स्टॉप ऑर्डर येयल्ली आसा आनी आतां आमी थंय सायटीरूय वचोन पळयलें की सध्या तरी काम थंय बंद आसा. सो डेप्युटी कलेक्टर जावं मामलेदार जावं नाजाल्यार पुलीस स्टेशन जावं ह्या सगळ्यांक नोटीसी गेल्ले आसा आनी तांकां तेंचेर कडक कारवाई कर म्हटल्यार जर काम जर स्टार्ट केलें आनी काम जर परतून करतना मेळ्ळें जाल्यार तांकां फायन आसा आनी जेलूय आसा. सो हें जाल्या उपरांत आमी आमचो डिमांड घातलेलो की आमचो डिमांड आसा की त्या प्रोजेक्टाचें जें परमिशन आसा तें TCP जें दिलां तें रिवोक करचें म्हणून. पूण आजून मेरेन TCP डिपार्टमेंटाच्यान हांगाच ऑफिस आसा वयर कोणूच ऑफिसर नाजाल्यार कोणूच तेंचो स्टाफ हो आमकां मेळपाक येवंक ना. आमी तांकां लेटर केला, कालूय लेटर केलें, आयजूय लेटर केलें. आयज लेटर तांकां इतल्याक लागून केलें की आमच्या कडेन जी स्टॉप ऑर्डर नोटीस आसली ती नोटीस लावन आमी आनी एक लेटर केलें की तेंच्यांनी हे परमिशन आहा तें रिवोक करचें म्हणून. पूण आजून मेरेन TCP डिपार्टमेंटा कडल्यान कसलीच हालचाल जाल्ली ना. गेल्या फावटी जेन्ना आमचो आमदार टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाच्या मेन ऑफिसान गेल्लो, हेड ऑफिसान गेल्लो डेम्पो टावर्सान, तेन्ना तेका सांगलेलें की हांगा यो म्हणून, ह्या ऑफिसान यो आनी तुजे कितें आहा ते प्रश्न मांड म्हणून. तेन्ना थंयचो जो चीफ टावन प्लॅनर राजेश नायक हेचो सगळ्यांनी व्हिडियोय पयला आसतलो की विरेशान तेका जेन्ना सर्टन क्वेश्चन केले तेजे कडेन आन्सर्स नासली तो परतो सांगतालो की हे काम आपलें न्हू, हे काम डेप्युटी टावन प्लॅनराचें. पूण डेप्युटी टावन प्लॅनरा कडेन आतां येयल्यार तो लिपला. दुसरो तो जयदेव आसा कोण तो दिवकर आसा तोय लिपला. हे फक्त लिपपाची कामां करता. आतां आयज मेरेन आयज काय येवंक ना तो. आतां आयज काल जालें, आयज जालें, सोमार मंगळार जालो, आतां फाल्यां बुधवार, आतां ऑफिस ड्युटी आसा, वर्किंग डेज आसा आनी तेन्ना तो सद्या थंय दिसना. म्हणजे हेचो मिनींग कितें तो लोकांनी चिंतपाचें. आनी शॉकिंग म्हटल्यार ते दीस जेन्ना विरेश सायटीचेर गेल्लो आनी थंय जो देल्लीकार आसलो आनी तो आपले आधार कार्ड आनी हे गजाली दाखयतालो आनी शाणपणां सांगतालो. आयज जेन्ना आमचे भुरगे थंय इनवर्ट करपाक गेल्ले लेटर तेन्ना तो थंय प्रेजंट आसलो आनी आमच्या भुरग्यांक पळोवन तो मागीर सायडीक सरलो, तो लिपपाक लागलो. हेंचें कितें गडबंधन आहा पळय, ही जी ऑफिसां आहा पळय TCPची, ही फक्त देल्लीकाराच्या हातीन ह्या विश्वजितान दिल्ली आहा. फक्त देल्लीकार सांगता तशें तो उठता, देल्लीकार सांगता तेन्ना तो बसता, देल्लीकार सांगता तेन्ना तो देवळान आपले पुजा घालता आनी तितले तो दोरे बांदता. हो विश्वजीत राणे आजून मेरेन तेणी ह्या हेचेर जाग केल्ली ना. आनी आमी एका मिडियाचे हेचेर पळयलें, एक स्टेटमेंट हेचेर पळयलें, पोस्टर पळयलो, ऑफिशियल त्याचो व्हिडिओ काय आमकां मेळोंक ना. पूण तेणी सांगलें की जें कितें कायद्यानुसार करपा जाय तें आपूण करतलो आनी कसलेच एक्सटर्नल जो प्रेशर आसा त्या प्रेशरान येवन आपूण काम करचो ना म्हणून. आनी आमी तेका दनपारां सांगला तूं एक्सटर्नल प्रेशरान येवन काम करूच नाका. तुमच्याच सरकाराच्या डिपार्टमेंटान स्टॉप ऑर्डर काडलेली आसा, तुमच्याच सरकाराच्या एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान सांगलेलें आसा की हो प्रोजेक्ट इल्लीगल आसा म्हणून, तेका एनवायरमेंट क्लियरन्स ना म्हणून, ते पेंडींग आसा म्हणून, ते पयलीं तेंच्यांनी घेवचे आनी मागीर काम चालू करचें म्हणून. जाल्यार हें सगळें नासतना विश्वजीत राण्यान कायद्यानुसार हें जें परमिशन इल्लीगली दिलां, देल्लीकाराच्या प्रेशरान दिलां. सो तो प्रेशर तेका आमचो एक्सटर्नल प्रेशर घेवपाचो ना, बट देल्लीकारांचो एक्सटर्नल प्रेशर घेवन तांकां जें परमिशन दिलां पळय तें परमिशन तेणी रिवोक करचें म्हणून आजून मेरेन आमचो डिमांड आसा. आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट जो CTP राजेश नायक आमकां परतो सांगतालो की हांगा वचा, ह्या डिपार्टमेंटान वचा, थंय तुमकां आन्सर मेळटले. जाल्यार हे दोनूय लिपलेले आसा. हो राजेश नायक हो इतलो मनीस हो मदान जाल्लो आसा, हो मनीस इतलो डेंजर जाल्लो आसा गोंयांक लागून. हो राजेश नायक जो मेरेन वचना तो मेरेन गोंयचे आमचे जमनी वाचपाचे ना. कित्याक हे पार्टनरशीप जाल्ली आसा. विश्वजीत राणे, राजेश नायक, देल्लीकार आनी परेश गायतोंडे, 4 जाण मेळोन, विश्वजीत राणे, परेश गायतोंडे हो राजेश नायक, हे सगळे मेळोन
कितें करता गठबंधन केला. हे गठबंधन कसले केला गोंय लुटपाचे, गोंयचे जागे दिल्लीकारांक दिवपाचे. हो राजेश नायकाक आमी प्रश्न करतले, आमी तेच्याय कडेन वयतले, कित्याक तेणी आमकां हांगा धाडलेले ह्या ऑफिसान तुमकां आन्सरां मेळटली म्हणून. ह्या ऑफिसान आमकां आन्सर मेळ्ळले ना. ह्या राजेश नायकाकूय आमी सोडपाचे ना. तो जर चिंतीत की हांगा आनी त्या ऑफिसाच्या मदीं फक्त वॉकिंग डिस्टन्स जर घेत जाल्यार 3-4 मिनटाचे फक्त हे वॉकिंग डिस्टन्स आहा आनी 3-4 मिनटान आमी आमचें हें सगळें सामान घेवन थंयसर येवपाक शकता. हेची आमी हेनी राजेश नायकान मनाची तयारी दवरपाची. आमी आतां फाटीं सरपाचे ना, कित्याक हे जे हांगा नाटकां करतात, आमचो आमदार हांगा बसला आनी तांकां मात सुद्दां जर पडलेले ना जाल्यार हेचे जे परिणाम आसतले पळय, कॉन्सिक्वेन्सीस आसतले, हे चड हांकां म्हारग पडटले. इतलेंच आमी सांगपाक सोदता. मागता विरेशा कडेन की तेणी आतां हे 2 दीस आमचे कशे गेले आनी आतां आमचो फुडें आमी कितें करतले हे प्रेसाक सांगचे. सगळ्यांक येवकार आमचो पक्ष प्रमुख मनोज परब हेंच्यांनी तुमकां ब्रीफ केल्ले आसा आनी तशेंच आमच्या कडेन सगळे रेव्होल्युशनरीज आमच्या मतदारसंघाचे ऑल ओव्हर गोंयचे जे हांगा येयल्या. तुम्ही पळयता आसतले थोडे जाण जहारी मारता. काल रातचे आमी बसून जहारी मारताले, म्हणजे रातभर हांगा जहारी आसा. मात तरी म्हणून सगळे थोडे जाण आपणाचे घरान काम आसले जावं आनी कितें आसलें न्हिदपाचें आसलें, घरा सुशेगाद न्हिदूंक शकताले, पूण सगळे हांगा येयल्ले आसा एकूच जो धोरण घेवन, तें म्हणजे हे 2 आमी डिमांड घातल्या की जी परमिशनां ग्रांट केल्ली आसा ह्या बांबोलीमच्या 2 प्रोजेक्टांक, ती परमिशनां रिवोक करची आनी हांकां जो डिपार्टमेंट म्हटल्यार आतां एनवायरमेंट डिपार्टमेंट, स्टेट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटी हेंच्यांनी आयज स्टॉपाक ऑर्डर हाडलेली आसा. पण एक निराशा अशी दिसता आनी खूब वायट अशें दिसता तें म्हणजे हो जो फाटलो TCP डिपार्टमेंट, डेप्युटी टावन प्लॅनराचो जो डिपार्टमेंट आसा, 2 दीस जाले आमी कालच्यान आनी आयज दुसरो दीस हांगा बसलेले आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा हांकां काय पडलेले ना. TCP मिनिस्टर विश्वेश राणे हांकां काय पडलेले ना. CTP राजेश नायक हांकां काय पडलेले ना. डेप्युटी टावन प्लॅनर बांदोडकर हाका काय पडलेले ना. तेंचे जे स्टाफ आसा, दिवकर आसूं तुयेकर आसूं, जेंच्यांनी ह्या प्रोजेक्टाचेर सायन मारल्या, इन्स्पेक्शन केला म्हणून सांगला, तांकांय काय पडले. आमी काल बसले, आयज बसले, आयज सकाळी पुलीस येयले, काल तरी आमकां पुलीस प्रोटेक्शन नासलें, आयज पुलीस प्रोटेक्शन आतां आमकां दिला काय तांकां दिला आमकां खबर ना, कित्याक पुलीस जे आसा ते गेटीच्या ते सायडीन आसा आनी गेट लॉक मारला. आतां हो व्हडलो हें दिसता, कित्याक येदे व्हडले बिल्डर लॉबी, येदे व्हडली हॉटेल लॉबी, जी लॉबी आयज दिल्लीकारांची आसा, हे रूल करता ह्या BJP सरकाराक. गोंयकारांचो तांकां मातूय पडलेले ना. हो जो सरकार आसा, हो सरकार गोंयकारांक नात. हो सरकार फक्त ह्या बिल्डर लॉबी, हॉटेल लॉबी, कसिनो लॉबी, हे जे माफिया आसा, रियल इस्टेट माफिया आसा, हांकां लागून आसा. सत्याच्या वांगडा आयज चलता म्हणून आमी हांगा सगळ्यांक बसलेले आसा. सत्याग्रहाच्या जो आमकां शिकयल्ले आसा महात्मा गांधीन, की सत्याग्रहाचे घेवन फुडें वचपाक जाय आनी होच मार्ग घेवन आयज सद्याक तरी फुडें वयता. मात एक सांगूंक सोदता, हो CTP, कित्याक जेन्ना हांव CTPन गेल्लो, CTPन म्हाका सांगलें की तूं डेप्युटी टावन प्लॅनरा कडेन वच. तेणें एक इन्स्पेक्शन कंडक्ट करपाक लायलें, तें इन्स्पेक्शन जालें, तेजो रिपोर्ट जो आसा तो अजून पर्यंत आमकां मेळोना. इतली मनमानी ह्या CTP जी जाल्ली आसा, तेणें ते कित्याक लागून केल्या, कशी केल्या, हें सगळें गोंयकारांक खबर आसा. आनी तेजेर कोणाचो हात आसा हेंय सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा. तो एक्सटेंशन के ऊपर एक्सटेंशन म्हटल्यार वर्सान वर्स ताका एक्सटेंशन मेळटा. आतां तेजें ऑलमोस्ट एक्सटेंशन काबार जावपाक पावला, आतां परत ताका एक्सटेंशन दिवपाक सोदता ते. हो जो TCP मिनिस्टर आसा, हो ताका घेवन नाचपाक सोदता ते. कित्याक ही गोंयभरान इनलिगलिटी करपाक लागून. आमी हांगा आयज दिसभर चड कांय आवाज करिनासतना फक्त अपडेट दिवपाक वता.
पण हांव एक सांगपाक सोदतां, आमी जितले दीस हांगा बसतले तितले दीस जे आमचे कडेन आसा तुमी अशें समजू नाका की आमी ओगी आसा म्हणून. जावं तो CTP, जावं तो डेप्युटी टावन प्लॅनर, जावं तो तुयेकर, जावं तो दिवकर, हेंचे कितें कितें आमचे कडेन आसा पळय हें सगळें आमी रिलीज करतले प्रेसाक. तुम्ही अशें समजू नाका की आमी हांगा बेश्टेच बोल्ले म्हणून. तुमकां दिसता आसतलें तुमी सुशागाद थंय आसा, एसी नासता, फकाणां मारतले, थंय केक कट करतले आनी कितें नाचतले, त्या दिल्लीकारांक घेवन थंय बसतले म्हणून. याद धरा, आमचे कडेन तुमचें खूब कितें कितें आसा. आमी आजून पर्यंत ओपन करूं ना. 2 दीस आमी पासियेंस काडल्या. आनी विश्वजीत राण्याचेय खूब कितें कितें आसा. सो आमचे पासियेंस तुमी काबार करूं नाका. फाल्यां म्हणू नाका तुमच्या जॉबाचेर येयले, तुमचो जॉब खंय गेलो, कितें गेलो हें आमकां तुमी सांगू नाका. ही तुमकां वॉर्निंग, स्ट्रेट फॉरवर्ड वॉर्निंग आसा. तुमचो फुडें कितें जातलें, कशें कितें जातलें, कशें तुमी जॉब गेलो आनी कितें गेलें हें म्हणपाक आनी एंटी करप्शनान घातले, खंय घातले, तुमचें कशें नाका जातलें हें तुमकां कळटलें मागीर. सो फाल्यां समज तुमी सकाळचे आदेश जावं सांजचे आदेश हेज्या मदीं समज तुमी कोण पावना, आमची जी लिस्ट आसा आनी आमचे जे डॉक्युमेंट्स आसा, तुमी कितें कितें कांड केल्ले आसा, ही कांडाची सिरीज जी आसा ती फाल्यांच्यान रिलीज जातली. आनी तुमी रेडी रावा. एक एक दीस एक एक त्याची सिरीज रिलीज जातली. जावं तो CTP आसूं, जावं तो डेप्युटी टावन प्लॅनर आसूं, जावं ते दोगूय ड्राफ्टमॅन आसूं, तुयेकर आनी दिवकर, सगल्यांची कुंडली जी आसा ती भायर काडटले. तशेंच जो मेन कल्प्रीट जो आसा विश्वजीत राणे हेजी काडटले. दुसरो जो हे आसा जे प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा गोंयान, तेंचो हांगाच न्हू बाकी कडेनूय खूब कितें कितें चल्ल्या. तेंची कशी इनलिगलिटी काडपाक भायर जाय पळय तेंय दाखयतले. कित्याक ही मनमानी आसा. कित्याक तांकां जेन्ना हांव सायड इन्स्पेक्शनाक गेलो तेन्ना सायड इन्स्पेक्शनाक तांकां पयलीं विचारलें की तुमचे कडेन कितें परमिशन आसा. ते म्हणलें आमचे कडेन सगळी परमिशन आसा. जेन्ना तांकां विचारलें तुमचे कडेन EC आसा, ते म्हणलें आमचे कडेन सगळी परमिशन आसा. EC म्हटल्यार ते कांयच ना, सगळी आसा म्हणटा, आमकां TCPन दिल्या म्हणटा. सो इतली फोटिंगपणां म्हटली. आनी एकटी थंय येयल्ली, एकटी सोशल वर्कर म्हणून येयल्ली आनी थंय येवन बोवाळ केलो व्हडलो. सगळे आसतना तुमी कित्याक येयल्या, तुमी हें करता तें करता, अशें उलयता तशें उलयता, आमदार जालो जाल्यार कितें जालें, अशी जी उतरां आसा ही यूज करून थंय व्हडले हें केलें, बोवाळ केलो. आयज खंय आसा ती, तोंड दाखयता. तिणें आयज प्रेस ब्रायट दिवपाक जाय. तिणें उलोवपाक जाय की बाबा कितें जाल्लें आसा, स्टॉप वर्क नोटीस येयल्लो आसा, आमी आतां फाटीं सरता, आमी हें जाला, आमची इनलिगल आसा, हें उलय, हें दाखय, लोकांकूय कळपाक जाय. मात हें दाखोवपाक ना. सो हे जे प्रोजेक्ट अशे आनी खंयूय आसा तेंचेरूय आमी एक्शन घेवपाक फाटीं फुडें जावपाचें ना. हांव ह्या जो प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा तांकांय वॉर्निंग दिवंक सोदता. सान आंद्रे मतदारसंघात तुमी फकाणां केलीं जाल्यार तुमकां सान आंद्रे मतदारसंघूच न्हू बाकीचे खंयूय तुमचे असली नाटकां चल्ल्या ते टोटल एक्सपोज करतले. आनी विश्वजीत राण्याकूय मेसेज दिवपाक सोदता कित्याक विश्वजीत राणो जो आसा तो आपूण व्हडलो म्हणटा, व्हडले ताका पदवी मारलेली आसा. तेणेन एक आयज प्रेसाक हें दिला, ट्वीट दिला की लॉ आसा तो जो पालन करूनच आमी फुडें वयता. पॉलिटिकल इन्फ्लुयन्स जावं प्रेशर जो आसा कोणाचो तो प्रेशर घेवन प्रोटेस्टाचो आनी कसलो प्रेशर घेवन आपूण डिसिजन घेयना म्हणटा. अरे तुका पयलू म्हणजे म्हाका दिसता जो तुजो बापूय आसा तेजे कडल्यान मातशी शिकची गरज आसा. कित्याक तो चीफ मिनिस्टर जावन गेलो, आतां तुका जो कायदो आसा तो कायदोच वाचूंक येना. ज्या कायद्यान आमी लेटरां बरयलीं तुका दिलें, सगळे तुज्या डिपार्टमेंटाक दिलें आनी त्या कायद्यान जे बरयल्लें आसा आनी तितून स्टॉप करपाक लायिल्लें तेंच तुका वाचपाक येना. आनी तूं व्हडली व्हडली आमी कायदो पालन करता, हें पालन करता, तुका हायकोर्टान तुका स्टॉप केलें काम. तुजे जे 17/2 आसा ते बंद उडयले. तुजे कितलेशे प्रोजेक्ट बंद उडयल्ले आसा. सो तूं आनी खंयच्या तोंडान म्हणटा की कायदो आमी पालन करता आनी हो BJP सरकार जो आसा तो खंयचो कायदो पालन करता. अरे कायदो पालन करताले जाल्यार आमकां हांगा बसचें पडचें नासलें. आयज हो BJP सरकार फक्त गोंय विकपाक उठलेलो आसा, गोंय सोंपोवपाक उठलेलो आसा आनी गोंयकारांक काबार करपाक उठलेलो आसा. सो आमी आनी चड कांय हें करिना, पण आमी एक लास्ट सांगता ह्या विश्वजीत राण्याक आनी हेजी जी टीम मंडळी जी आसा ते मंडळीक सांगता की तुमी आनी फकाणां करची न्हू. आमचे जे पासियेंस आसा
जशें मनोजान सांगले ते काबार करचे न्हू, काबार जाले आतां इतलेंच आसा, जितले दीस वयतले तेज्याकून चड लोक येतले, तेज्याकून चड आवाज जातलो आनी हें तुमकां माल पडटलें, म्हारगाक पडटलें. थँक्यू. माझं एक क्वेश्चन आहा. आयकपाक येयलेलें की तुमचो जो प्रोटेस्ट आहा तो सोंपला म्हणून ऑलरेडी आयकपाक येता, हेजेर तुमी कितें म्हणूंक शकता? पळय अभी तो सुरवात आहे, आता फक्त स्टार्ट जाला प्रोटेस्ट. तांकां दिसता आसतलें की गोंयान असले प्रोटेस्ट जावंक शकना, गोंयचे जे लोक आसा ते सुशेगाद आसा म्हणून. मात हो जो प्रोटेस्ट आसा हो सिंबॉलीक प्रोटेस्ट आसा आनी आमी गोंयच्या लोकांकूय दाखोवंक सोदता, गोंयकारांकूय दाखोवंक सोदता की जे इम्पॉसिबल म्हणटा, खूब जाण म्हणटा इम्पॉसिबल, कित्याक हो जो प्रोजेक्ट आसा तो 250 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा आनी हे कशी सुटकेस आनी कितें पावला हें तांकां खबर आसतलें, पण तांकां दिसोन आसतलें की कशेंच बंद करूं शकना. सो हें लोकांकूय कळपाक जाय की जेन्ना आमी जिद्दीर येतले आनी जेन्ना आमी फुडाकार घेतले की जे करप्शन आसा, जे इनलिगलिटीज आसा, जे इनजस्टीस हेंच्यांनी केल्लो आसा हेज्या अगेन्स्ट फायट समज करपाक जाय जाल्यार जो आमकां महात्मा गांधीन जो उपाय सांगलेलो आसा सत्याग्रह करपाचो, प्रोटेस्टार बसपाचो, हो उपाय घेवन आमी ते करपाक शकता. हेजो आमी जो एग्जाम्पल आसा तो सेट करपाक सोदता. थँक्यू. थँक्यू.